मॅडम येवकर तुमकां एक प्रश्न हा म्हाजो आनी म्हाज्या जनतेचो. रिसंटली असेंब्लीन पॉवर मिनिस्टर सुदीन ढवळीकरान एक कमेंट्स दिला. तो सुद्दां आमी स्मगलींग करूंक ना, आमी मायनींग करूंक ना, आमी खूण करूंक ना, आमी अस्मिताय दवरल्या गोंयची. हेजेर तुमकां कितें म्हणपाचें दिसता? ढवळीकराचो वालोर दिवपाचो ढवळीकराक. कित्याक PWD आसतना सगळे काबार करून जाले. आतां इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटानूय बी तेच चालू तेचे. आनी खंयच्या तोंडान तो सांगता, खंयच्या तोंडान सांगता की आमी अस्मिताय गोंयची दवरल्या म्हणून. ते खून जाता, ते अस्मिताय दवरल्या, ते दोंगर कापले वयता, ती अस्मिताय दवरल्या, दरोडा पडटा, ती अस्मिताय दवरल्या, मायनींग करूंक ना म्हणटा, भितूरले भितूर तुमी सगळे नाका जाले करता, ते केसून हाडून दवरल्या. ही तुमची अस्मिताय? ही अस्मिताय तुमची? एसेंब्लीन बसून झेत मारता. हां, लोकांचे कधी कितें आसा जाल्यार तुमी गोंयच्या लोकांची जी अस्मिताय आसा ती तुमी अक्षरशः नश्ट करून दवरले, काबार केले. तुम्ही कांयच दवरले ना. खंयची अस्मिताय दवरली रे बाबा? खंयची अस्मिताय दवरली? एक तुमी दवरला, परत परत तुमकां जिखून येवपाक, लोकांक दादागिरी करून, लोकांचे लुटलेले पयशे ते लोकांकूच दिवन परत जिखून येवपाक, ती खुर्ची सांबाळपाक तूं पयलीं नंबर 1 जोकर. नंबर 1 जोकर हो ढवळीकर पळया, हो नंबर 1 जोकर. हो जोकर हो येयलेले हेच्या वांगडा, तो येयलेले तेच्या वांगडा, खंय लाय तेका तो ओके. असले हो आनी अस्मितायचे सांगता. दरडा पडना, रेप जायना, भाटां खावंक ना, बेसां खावंक ना, स्मगलींग करिना. आनी त्या एअरपोर्टाचेर दाबोली एअरपोर्टार आनी पयर आनी मोपा एअरपोर्टार सुद्दां धरले. ते मातशे क्रायमान वचून विचार कितली स्मगलींग जाल्या आनी कितले हे म्हणून. खबर ना कितें कितें आसा ते. हेचो अर्थ तो कितें आसा, दोळे धापून दूध पिता तसले तो मिनिस्टर जाला. तुवें आतां खरें म्हणून जालें न्हू, घरा कडेन बसपाची चड गरज आहा. तुवें गोंयची अस्मिताय तुवें सांबाळूंक ना. तूं खरो जालें न्हू, एका तेका तेको दिवंक भोंवन आपलो स्वार्थ करचो नासलो. तुजी अस्मिताय तुवें राखल्या, पण गोंयची काबार केले. म्हणजे अक्षरशः गोंयची अस्मिताय काबार केले यांच्यांनी. मॅडम गोंयचो CM तशेंच टुरिजम मिनिस्टरान तरी राखून दवरल्या अशें दिसना तुमकां? वगैरे सुटला तूं पयलीं असो क्वेश्चन येता. तेणें राखून दवरल्या आनी तेणी राखून दवरला. तो आनी पळयना तो रोहन खंवटे ओपन चॅलेंज करता मरे. म्हाजे कडेन कितें आसा ते गोविंदाक 50 दिता म्हणटा, रिपोर्टरांक दिता म्हणटा, हरशीं तो कॅबिना भितर सेटींग करतालो. आतां तो चॅलेंज करता की आपूण दिता, हे दिता आनी ते दिता. अरे तुमचे 10 रुपया सुटना. तुम्ही वयल्यान लोकांचे खावपाक बसले मरे. कितें आसलेले तुमचे कडेन? ते पणजेन एक हॉटेल आसलेलें ना न्हू, असले तुजे कडेन 10-12 एक 25-30 लाख आसूंक शकता तुजे कडेन. पण आज तुवें कोट्यांनी जे लागीं केला, बिल्डिंगाची बिल्डींग, भाटां बेसां हे सगळे घेतल्या. दिल्ली, बॉम्बे खंय खंय तुमची हॉटेलां पटेलां, भायल्या गांवान हेका बी कितें म्हणटा ते आमचे हिमालयाक बी जे तुम्ही सगळ्यांनी कोणे कोणे वचोन महाबळेश्वराक बी जागे बिगे घेवन तुम्ही पळय केल्या. ही तुम्ही अस्मिताय राखल्या. हां, गोंयचे स्वाभिमान, गोंयचो अभिमान हे तुम्ही काबार केल्या. भायल्या लोकांक हाडून तुम्ही सगळे काबार केले. आनी कितें उलयता. आनी तो आमचे चीफ मिनिस्टर तुका खबर आहा, ताका लोक कितें म्हणटा, कोल्हापुरी म्हणटा, महाराष्ट्रान म्हणटा. ही अस्मिताय खरें म्हणून जाल्यार जग शिगेरा आनी बाकी पयलींच्या लोकांनी यांच्यांनी राखले, गोंयच्या लोकांनी राखली म्हणून ही अस्मिताय आसा. नाजाल्यार यांच्यांनी काबार केली. हे जर पयलीं महाराष्ट्राक जर जॉयन जाल्ले, पयर रवी नायकाचेर कोणे तरी भाशण घातलेले फेसबुकाचेर. कित्याक 2च आमदार आसतले असले खंय, एक MP जातलो असलो खंय. आज हे 40 जाण झेत मारूंक व्हडले अस्मितायेचे अशे झेत मारता, तांबड्या गाडींनी भोंवता, वाव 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 करून हे करता. हेंच्यांनी आपले कितें तें आहा तें राखल्या. लोक मरे हांकां बोट्टांनी मोडटा. जर खरें हेंच्यांनी कितें राखलेलें न्हू, हेंच्यांनी जर राखलेले, आज आमकां येयल्ल्या दिसाक लोकांक मोर्चा काडचे पडना, उपोशणांक बसचें पडना. लोकांक हांगासर भायर सरोन दादागिरी. लोक आतां भायर सरले. पयर आतां ते पळयना, चिंबलाचे पळयना, आमी वास्कोन बोगद्याचेर पळयना. हेंच्यांनी जर अस्मिताय राखल्या, आमी कित्याक ती रेस बंद करता. आनी हे चिंबलाचे लोक कित्याक भायर सरल्या? हांगा मोर्चा कितले फावटी येता मरे. आमी येवन लोकांक सांगता कितले फावटी मरे. हे बसोन पळय 40 जाण बसोन थंय पळय झेत मारता. हे फक्त
तूं चावल्ल्या भशेन कर, हांव दुखल्या भशेन करता, आनी मागीर अस्मिताय काबार. पण सरकार म्हणटा उदरगती वाटेन धांवता म्हणून. हे पळय, उदरगत कसली केल्या? फक्त रोड. आनी त्या रोड कित्याक करता? कित्याक तितून करोडो पयशे खावपाच्या. आमच्या दाबोलीच्या हेणे गब्बर सिंगान पळयना फ्लायओव्हर करून ते 17 आतां हांवें सगळ्यान पयलीं व्हिडियो केल्लो. हे खांबे 15 फूट खांबे, तेज्या उपरांत लायट आनी तेज्या उपरांत म्हणजे प्लॅनांक तो तेंकता. हे गरज आसा का म्हणून त्या ऑथॉरिटीक, एअरपोर्ट ऑथॉरिटीकूय कळोंक नासलेले. आनी मागीर जेन्ना सगळें बोवाळ जालो तेन्ना ते आतां खांबे 17 हायकोर्टान सांगलें काप म्हणून. ही अस्मिताय, लोकांचे पयशाचे वाटोळे करपाची अस्मिताय. त्या दाबोळकाराच्या आमदाराक कित्याक तेजी सगळी भाटां बेसां विकून ते पयशे फारीक करून घेयना? तो स्टेपनी पुसता मरे, तो पुसता स्टेपनी. लोकांक काबार करून हे स्टेपनी बसतले आनी अस्मितायचे झेत मारून दाखयता. हेंच्यांनी म्हाका प्रत्येक डिपार्टमेंटान हेंचे घोटाळे पळयल्या. लोकांक चडशे लोकांक भायर येवचें पडटा. कित्याक? ही अस्मिताय हेंच्यांनी राखल्या. आज खून पयले खंय पावल्या तो पळयना. महानंदा 2 येयला तो आतां. महानंदा 2 येयला, उगडास दवर. हे जे येयल्या दरोडे कितले पडले मेळटा? तुमचे कॅमेरा बसता, तुमचे ना. तुमकां कितें जाय पळय तें तुमी करता आनी वयल्यान तुमी दादागिरी करता. इडी पिडी ती लायता लोकांच्या फाटल्यान. तुमकां जर कोणें अटकिले, तुमकां जर कोणें कितें सांगलें जाल्यार तुमी इडी पिडी लायता, पुलिसांक लायता तेच्या फाटल्यान. आनी पळयना 27 वर्सां कोर्टान रावन सुद्दां जकले जितले म्हणून झेत मारता. ही तुमची अस्मिताय. लोकांक काबार केले. इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचो येदो व्हडलो स्कॅम जालो, त्या आमदारान केलो. इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटचे 2-3 इंजिनियर आत्महत्या केले. ही तुमची अस्मिताय. तुमकां लागून लोकांनी आत्महत्या करता. जॉबाचो येदो व्हडलो स्कॅम जालो, ती साखळीची मॅडम दोळे धांपून बसल्या. तिका सपोर्ट करपाक पुजाक काबार करपाक उठले तुमी. हे इतले सगळे ना येदो व्हडलो स्कॅम जालो, दिश्टी पडले ना, फुटले तुमचे दोळे. तुमी अस्मितायक राखपाचे. आज महाराष्ट्रान जर गेल्ले न्हू, तुमी हांगा बसून उलयचे नासले. कावळे मेले, हे कावळे बगड्याचे, व्हायट कलर बगड्याचे कातडे घेतला पळय, हे कावळे. हे मॅडम, माझा एक प्रश्न आसा. आता तुम्ही उलयता महानंद 2 आयला, हे कितें म्हणून? तो रशियन खबर ना तुका? चेडवांक मोग घालता, सगळे मया घालता, ड्रग्स गांजा सगळे घेवपाचे. तेका हांगा येयला तो विजा घेवन आनी हांगा ते चेडवांक, ते रशियन चेडवांक हात फाटल्यान बांदून रेप करता. महानंदा गळ्याक दुपट्टा घालून मारून उडयतालो रेप बीप करून. आनी तो आतां तशें करता. आनी कितें हे पुलिसांक काय तो आतां एक धड सांगिना. तेणें 16 खून केले, धड पुलिसाक काय सांगिनासलो, पण तो व्हरोन बॉडी दाखयतालो तरी. आनी आतां तो सांगता आपणें काय करूं ना. ह्या पुलिसांनी आपल्याचेर सगळे केस घातल्या. कित्याक? आमचो जेल पळया, ते सगळे ट्रेनिंग सेंटर, ते थंय ट्रेनिंग जावन तो आतां तकलेन जाला हुशार तो महानंदा. आतां हो दुसरो महानंदा 2 येयला. महानंदा 2 येयला. ही अस्मिताय आमची. आमचे क्रायम खंय पावला ते पळयला. इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान एका वर्सान 7 जाण मेले मरे. तेन्ना हो ढवळीकर खंय आसलो? कोर्टान कितें केल्यार सगळे काबार केला पळय, खबर ना. अस्मिताय, तुमी अस्मिताय राखला. आमचो आसा तो चीफ, तो कितें करता? झेत मारूंकच उरलो. तेका मनोहर पर्रीकारान हे सीट दिली. तेन्ना मनोहर पर्रीकार तळवे सुद्दां ताटून खातलो म्हणटालो तो. आपूण हेंच्या पांयाचेर पांय धरून हेंकां जाय तशें वावरतलो. एक तरी मनोहर पर्रीकाराचें तेणें सारकें केलां. मनोहर पर्रीकार वायटूच, पूण तेणें गोंयांक लागून कितें तरी तेका दुख्ख आसलेलें. कित्याक तो गोंयचो, वयला भायरसून न्हू, तेका लागून ह्यो बायलांच्यो चड जाता. सगळे दिल्लीकारांक लागली. ही अस्मिताय. भायल्या लोकांक तुमी जागे दिले, हे केले, आनी लोकांक आनी म्हाजें घर म्हणून हाडला झेत मारपाक. म्हणजे आपली कर्मां पळय आसा ती खंय तरी धापून दवरपाक म्हणून हे म्हाजें घर उगडास दवर. तेणें पळय कर्मां केल्या, भायल्या लोकांक हाडून आतां भरल्या पळय, ती कर्मां धापून दवरपाक हें म्हाजें घर उगडास दवर. गोंयकारांक लागून हेंचें कांय ना. जे गोंयान पुर्तुगीज टायमा पासून लोक जे आसा तांकां लागून कांय ना. असलें फोटींग हे कितें अस्मिताय राखतले रे? तांकां अस्मिताय राखपाची कापासतात तरी आहा. तांकां स्वताची अस्मिताय तांकां खबर ना. हे इतले व्हांवत गेल्या. तुका खबर आहा न्हंय पूर जेन्ना येता, पावस व्हडलो पडलो आनी ते व्हांवत लाकडां पकडां कचरो असो सगळो व्हांवत येता, तसले हे व्हांवत येयल्या आनी हांकां कोणी तरी वयर काडल्या आनी हे झेत मारतात आतां. आनी कांय ना, हो कचरो. मॅडम, माझा लास्ट प्रश्न. तुम्ही एक सोशल वर्कर आसा, तर तुमच्या नदरेन
गोंयची अस्मिताय म्हणजे कितें हेजेर कितें सांगपाक दिसता? गोंयची अस्मिताय पळयना अभिमान आमच्या गोंयांत जी कितें आसा पळय न्हू तें सांबाळून दवरपाचें आमच्या भाशेक आमच्या लोकांक आमच्या दोंगरान ही जे कितें आमकां जाय आमचे पयलीं पासून जें आसा तें राखून दवरपाचें काम आमचें अभिमानान जगपाचें काम आमचें हेंच जर आमी राखून दवरूंक ना जाल्यार आमची अस्मिताय उरतली ती कसली आज तूं पळयलें खून हे तें जायत आसा गोंयकारांचे लोक आतां गोवा में जाने का सिर्फ घुमने के लिए बाकीचे काय ना अरे आमची अस्मिताय ह्या लोकांनी काबार केली आमकां रे दवरले हेंच्यांनी कितें आं जग शिखरान कितें केल्लें म्हणून मातशे तरी लोकांक हांगासर आमचे हे कितें उरलेले आसा नाल्यार हे 40 सुद्दां जाण हे पळय थंय बसल्या तेय बसचे नासले आमचो अभिमान कितें आसा तो आमी राखपाक जाय आमचे पुर्वजांनी आमचे परशुरामची ही धरती त्या धरतीक आमी कितें तें राखून दवरपाक जाय आमचो सगळें आमचें कितें हें आसा पळय तें राखून दवरीत जाल्यार ती आमची अस्मिताय उरतली नाजाल्यार आमचें कांयच हांगासर उरपाचें ना कित्याक हळू आमकां दिसून येयलें आसा की हे सगळे भायल्याच्या हद्द्यार वयता आमची फुटीर जमीन गेली आमचे कोमनुदात लँड गेले आमचे गव्हर्मेंट लँड गेले जाल्यार सुद्दां जाता हांगा आझाद मैदान तूं पळयशी हें हांगासर नाका जालें आझाद मैदान म्हणजे कितें हांगा बरें कोणाक तरी लोकांनी येवन हांगा मोर्चा काडपाचो भाशण करपाचें आपल्या स्वार्थाक लागून म्हणजे गोंयांक लागून कितें आसा तें करपाचें हें आझाद मैदान हांगा प्रोग्राम करपाक शेतां दिता हे हांगा जागो दिता आनी ह्या जाग्याची सुद्दां वाट लायता हेतून आमची अस्मिताय उरता ती खंयची तूं सांग आमचे स्वाभिमान म्हणटा तो हेंच्यांनी काबार केला सगळ्या वाटेन आमकां काबार केल्या हे ते मोपाचेर आता टॅक्सीवाले इतले बोब मारता तांकां तेंचो स्वताचो बिझनेस ते स्वताच्या बायले भुरग्यांचे भांगर दवरून आपल्या पोटाक लागून कितें करता कित्याक जॉब तर दिना जॉबाचो येदो व्हडलो स्कॅम केला ते पुजाक पळयना एसेंब्लीन कशें काबार केले ते पुजाक एसेंब्लीन काबार केले आनी साखळेच्या मॅडमीन जय जयकार केलो कित्याक साखळेच्या मॅडमीचो जय जयकार जालो आनी पुजाक थंय काबार केलो ही हेंची अस्मिताय असली तिडक मारता की गोंयाचें कितें उरलां पळय आसा थोडे भोव हे बसलेले आहा पळय हे काबार करपाचे आहा रान काबार जाले कोमनुदात लँड काबार जाले भाटा बेसां काबार जाली आतां उरल्या फक्त ते आमकां काबार करपाक आतां कितें आसा थोडे खुबशे लोक एटेक येवन मरता पळय तेंची कसली वखदां थंयसर दितात म्हणून कोण जाणा लोक बारीक लोक अशेच लोक कट म्हणून हार्ट एटॅकाचे हितून दिसाक काय न्हू म्हळ्यार 30-40 लोक एटॅकानूच मरता मरे पळय ही अस्मिताय आमकां कितें मेळटा म्हणून आमी सांबाळपाचें हेंच्यांनी काबार केल्या आमी फक्त हेंच्या नांवान बोटां मोडपाचें आनी कांय ना ओके थँक्यू मॅम केसुनेचो घाणी काडूंक ना कितें तुवें रिकॉर्डिंग केलां आनी एक गजाल सांगूंक सोदता हांव अस्मितायेचें भाशण उलयता ते खापरेश्वराक पळयना ते ज्या जाग्यार आसलो ताका काडलो आनी वयर दवरलो वयरसून ताका सकयल दवरलो ही अस्मिताय देवा धर्मांक सुद्दां भाजून खाल्लो मरे हेंच्यांनी देवाच्या नांवान देवाक वयता इलेक्शना वेळार मागणें करता सांगणें करता देवाच्या हेजेर रावतलो म्हणटा आनी पाड घालता मरे आनी असल्यांनी अस्मिताय राखता आनी व्हडलें भाशण उलयता आं गोंय सगळें काबार करून अस्मिताय राखले म्हणटा आनी आमी हें करता हे ते कॅसिनोच पळय मरे हे ते कॅसिनोन ही अस्मिताय आमची आं सगळो गू नरक तेंचो त्या उदकान नुस्तें खावपाचें टेस्ट आहा रे टेस्ट आहा ते गाय हे लोक गोमाता म्हणटा आनी गायच्या मांसाचे सप्लाय जाता हेंचे कडसून आनी कितें म्हणपाची ही अस्मिताय तांकां म्हणटा अस्मिताय गोंयची अस्मिताय राखपी हे न्हू भाशण हेंच्यांनी थंय जेत मारपाचें हेंकां सांग तारा भशेन स्कुटरीन भोंव म्हणून हे कारीन भोंवता मरे हेंकां लोक कोण विचारिना आनी अशी कोण थोडे बहुत टिका करता पळय तेंच्या मागीर हे फाटीक लागता अस्मिताय नश्ट करपाक असले हे स्कुटरीन भोंवले की 4 लोक कितें उलयता 4 लोक कितें म्हणटा हे कळटलें हेंकां तें ना फक्त इलेक्शन येयलें की जेत मारपाक मिनिस्टर आमचो स्कुटरीन भोंवलो मिनिस्टर आमचो चलोन भोंवलो हेंच जेत दाखोवपाक हे अस्मिताय राखतले हय हेंकां अस्मिताय कितें म्हणटा तो अर्थ तरी खबर आसा हेंकां हेंच्यांनी काबार केले आनी पयले ते जेत ते कॅसिनो काडूंक आसा हिम्मत 100 दिसा उपरांत काडटा म्हटलेले खंय आहा वयल्यान आनीक एक्सटेंशन जालें मरे ते तेंच्यांनी हाडलेले हेंच्यांनी हाडलेले म्हणटा तेंचे पयलीं 70 वर्सां पयलीं कितें जालें तेच भोगता अजून अरे तुमकां मेळ्ळा मरे देवान दिला मरे तुमकां दिला मरे तुमी दाखया मरे बरे जे 70रान जावंक ना ते फक्त एक हायवे रोड
फक्त हायवेर थंय बी करोडांनी खावपाक तुमच्या भुरग्या बाळांक पोसपाक आनी कांय ना